regarding the plastic waste. Today, task force under my chairmanship with full powers has been constituted. Meeting is on Friday, 4 o'clock. You will find major decisions in next weeks to come. We have done a lot of work on it. Pre-work has been carried out. Problem बरोबर आसा. प्रॉब्लेम जो आसा पळय तो असल्यो गजाली आसता ताका बॅकग्रावंड काम करपाक टायम लागता तो लक्षान येना कारण तो दिसतीय पडना. सो वी हॅव कम टू कन्क्लुजन दॅट अवर टेक्नॉलॉजी हॅज टू बी ऑन अ प्रॉपर technical sound footing. We have isolated the process cycle. That means this is how it will be done. Now once the process cycle is isolated, a tender will be floated for expression of interest. Those companies which show interest will be asked to quote. प्लास्टिक कपाचे बॅन घालूंक ना कित्याक प्लास्टिक मोठ्या प्रमाणात वतात थंयसर च्या साठी उदकाचे कसरूय वापरता त्या कागदाचे वापर. प्लास्टीक पोतयेचेर बॅन केन्ना पासून हांवें घाल्लो 2003 जो पर्यंत हय रे पण 40 मायक्रॉन मेळना. हांव देवळान वता जाल्यार प्रत्येक जाग्यार म्हाका सांगचें पडटा की ते नाल्ल आनी हे दिता पळय देवाचो प्रसाद तो कागदान घालून दी म्हणून म्हाका सांगचो पडटा प्रत्येक जाग्यार. आतां म्हज्या बरोबर भुरगो आसता पळय तो पेपरूच घेवन भोंवता हो पळय विचारता कोण आसता वर्तमान. हांव देवळान गेलो की फाटल्यान वर्तमानपत्राची रद्दी आसता पळय गाडयेन ती घेवन येता तो विचारता का कोण नाही. what is important is ban is not the only solution unless you are able to implement the ban. Why do you think that smoking in Goa stopped on the roads? It is mostly stopped because there was a strict implementation of anti-smoking law. And now आताच सांगता we have started again. So drinking and driving, smoking on public places, urinating in public places, defacement of property, putting up posters, begging, loitering at night odd times. You may find yourself in the police station. Please don't blame us. We have started strictly implementing these laws. प्लास्टीक ग्लासाचे सांगता प्लास्टीक ग्लासाचे तेच सांगता इम्प्लिमेंटेशन जे आसा जातलें पळय ती अलिना इज ऑलरेडी doing exercise on that. When she completes that exercise, once we work out a mechanism to see, there has to be proper handle also to tackle it. If someone does it, there has to be severe deterrent. Otherwise 50 रुपया फायन तो सुट्टा. बॅगराचो सगळ्यात व्हडलो प्रॉब्लेम आशिल्लो धरले की ना 25 रुपया फायन घालताले आनी सोडटाले. ते आतां तांकां 8 दीस रिमांड दी बॅगरूच बंद जातले गोंयांत. ना दॅट आय एम टेकिंग केअर. Loitering will be applicable only after certain hours. Number one, it is applicable. I'll answer that because that is an important question. It is applicable only if you can't prove your identity. And number three, even if you can't prove your identity, you will have to at the most go to the police station and work out your identity and then go away. But I can't help it. Because if I have to control, one way you want 100% control over theft and other thing, and you don't want any checking and inspection, I think that is not possible thing. You will have to, once this signal goes that arbitrary, म्हणजे हांव एकदां हांव सांग्याच्यान येतालो रातचो 12 I was driving myself, and normally at 12 o'clock in the night, this is before I became chief minister, at 12 o'clock in the night you don't have anyone on roads in सांगे. म्हाका स्वताक रस्ते बरे खबर आहा थंयचे त्यामुळे हांव घुसपना. पण त्या दिसा कितें जालें कोण जाणा काळो गुप्प आशिल्लो त्यामुळे somehow I slightly felt doubt whether to turn left or to go to right. Luckily I found some people. I turned left, which was the right way. 100 मीटर फुडें वतकच लोक दिसती पडले दोग तीग जाण रस्त्यार चलता ते. I thought of डबल कन्फर्मींग कारण ते एरिया अशी की 20-20 किलोमीटर वतकच लक्षात येतलें चुकलो रानान पावतकच. सो आय स्टॉप्ड एंड आस्क्ड देम हो रस्तो केप्या सायडीक वचपाचो रस्तो वच न्हय काय म्हणून. पेट केम रिप्लाय साहब हमको मालूम नहीं.
फुडेंचें कारण कितें कळ्ळें सीएम? ना हांव कारण कांयच सांगिना. प्रॉब्लेम कितें आसा दे वेर जेन्युइन वर्कर, सो आय डोंट हॅव एनी कंप्लेन ऑन दॅट. गोंयांत खंयसरूच बोर्ड ना, खंयचो गांव आसा तेजें बोर्ड ना. ते करुया. इतलीं वर्सां जालीं. सर हे मायनिंगा खातीर जे स्टार्ट केला पळय तेजी कितें तुमी स्टडी बी केला आनी रिसेशन मायनिंग बेल्टान जे सुरू जाला पळय ताजेर मायनिंगामुळे साधारणपणे गोंयच्या मार्केटान एक GDPचो साधारण 4,000 कोटी रुपयाचो फटको हो उत्पन्नाच्या दृश्टीन जातलोच. ताका कांय सोल्युशन ना. मायनिंग फॉर्म्स अरावंड 20% ऑफ द स्टेट GDP, which is equivalent to about 5,600. Partly it has taken place, so what is impacted this year will be about 4,000 crores. We will recover at least 3,000 crores by way of other activities. So there will be slight GDP negative growth if the mining does not take place. ताजो सर्क्युलेशन जो आसता नॉर्मली 3 ते 4 पटीन आसता. म्हणजे पयशे घोळटात मार्केटान तितले ऑब्वियसली कमी जातले. पण तातले सगळेच हे कितें लोकांक म्हणजे लोकांक उपयोग पडटा अशें ना. फॉर एग्जाम्पल एखाद्या ट्रकाक लागणारे डिझेल हे सर्वसामान्य मनशाच्या बोल्सान वता आसतना फक्त 30 पैसे लिटराचेर वता. वयले सगळे ते पेट्रोल कंपनीक वता आनी जळटा ते. सो इट्स नॉट दॅट एवरी रुपी इज फेल्ड. ऑब्वियसली अवर टॅक्स कलेक्शन्स हॅव ड्रॉप बाय 25 to 30% इन मार्केट्स लायक सावड्डें वॉर्ड, बिचोले सायडीक 21-25% आमचें टॅक्स कलेक्शन ड्रॉप आहा. दॅट इज अ इम्पॅक्ट. that amount of impact is there on the market. गाडयांचे सेल मातशे ड्रॉप जाल्या. टॅक्स कलेक्शन फ्रॉम कार्स has dropped by about 10%, cars and vehicles. Then सावड्डे बिचोले वॉर्डान साधारणपणे 15 ते 20% कलेक्शनान लोअर दाखयता. बट वी आर कॉम्पेन्सेटींग इट इनफ फ्रॉम अदर एरियाज. फायनान्शियली दॅट स्टेट म्हणून लास्ट दीस मंथ आतां जालो तो our growth is about 3% still, in spite of no diesel, no on tax म्हणटा हांव 3% growth हा टॅक्सार, in spite of mining negativity. Overall growth is around 7%. सामान्य लोकांक जे आतां थंय जी स्थिती जाल्या 3% जाता ते सेल टॅक्स बी ह्या विशयाचेर. टोटल ओवरऑल रेवेन्यू ग्रोथ इज मायनस द मायन्स. मायन्स बाजू कडेन जाल्यार 7%. तसो आतां फायनान्शियल पोजिशन तशी बरी आसा काय? This for last month is it? हय ऑक्टोबर 30th. ते मागीर स्लम जायत उरतले फुडें ना कित्याक पयशे बंद जाले जाल्यार स्लम फुडें वेगळे कित्याक जातले? तुजे कडेन आयज 10 रुपया बोल्सान ना जाल्यार फाल्यां तुजे कडेन 10 रुपया बोल्सान ना न्ही. उलट फाल्यां एखाद्रे येवंक शकता इफ यू डू सम अदर एक्टिविटी. Agriculture is indicating 30% additional demand of seed in the mining belt. So it's don't think that it's going to suddenly collapse. Economy is going to collapse. There is lot of other activities which goes on, which starts moving up. Obviously there is a effect. फायनान्शियल पोजिशन कितें म्हणटा तुमची? एक गजाल हांव क्लियर सांगता. हांवें तुमकां सांगलें की देर इज 20% GDP म्हणजे 20%ाचो इम्पॅक्ट हो आसतलोच. त्या 20% पैकी 15% हांवें अंदू प्रोजेक्ट केल्ले GDP इन्क्रीज करतलो म्हणून, वीच वॉज मायनस द मायन्स. सो दॅट वील कॉम्पेन्सेट. 4-5% गॅप उरतले. मे बी वी आर एज गूड ऑर एज बॅड एज लास्ट इयर ऑर मे बी इयर बिफोर लास्ट. एक वर्स एक पावल फाटी मातशें आसतलें. बट आय विल मॅनेज इट. आय हॅव नो प्रॉब्लेम. कोणाक लोनाची विनाची चिंता तेणें कांय करपाची गरज ना. एज पर बजेट वॉट इज what is budgeted is being taken. As budgeted जितले आहा तितलेच घेतात. त्यापेक्षा कमी जातले, चड जावचे ना. 350 जाले तुमचे ऑलरेडी. 350 प्लस 1 आयज 500 जाले. बट दॅट इज अप टू December 31st. सो फॉर 9 months out of 800 we have borrowed 500, which is I think lesser than the period. आणि गोंयची एक आनीक गजाल स्पेशलिटी लक्षात दवर. गोंयचो रेवेन्यू हो शेवटच्या 4 महिन्यांनी किंवा 5 महिन्यांनी येता. वेरेस एक्सपेंडिचर रिमेन ऑलमोस्ट इवन दी सॅलरी बिलरी आसता त्यो सतत चालू उरता न्ही, त्यो कांय थांबना. ऑन द टॉप ऑफ इट आय हॅड अर्लियर हेडेक